सुरवातेक जाऊया 8:24 सोदता तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. जीवन जाल्ल्या जेजूची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, जावं जिवी जावं मेलेली आमी सोमयाची. आमचो भाव कार्लोस एक साद्या काळजाचो आनी साद्या मनाचो जावन आसलो. आपल्या जिवितान ताणें देवाक सदांच पयलो जागो दिल्लो. ताच्या बोल्सान सदांच रोजराचे कोंत आसतालेच. जेजूचेर बावाट धरून ताणें आपलो कुटुंब मोगान वाडयलो. पूण आयज आमच्या भावाक कार्लुसाक देवान आपले चोरशी आपूण व्हेल्यार एक ओरोस भोगता. ताच्या दुखी कुटुंबाक गोठाय आनी बुजवण मागतना आमच्या सोर्गींच्या बापान ताची पातकां भोगसून ताका सासणाचें सूख मेळूंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. हें चिंतना आमच्या मनान घडोवन आमी सगलीं जिमोन जाल्ल्या जेजूची फाटल्या दारां क्रिस्ती बावार्थी. होच बावार्थ आमकां फटयना, पूण होच बावार्थ आमकां बोरवासो दिता आनी आमचो विस्वास जिवोन जाल्ल्या जेजूचेर तीर करता. जायते फावट घडये आमी चुकल्या जेजूचेर विस्वास धरून जिवंक असल्या चुकीचे आनी पातकांची बोगसणी मागुया. हांव पातकेक सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान शिकून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच सांगवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Christ
पाप तुझ्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोरना मोरबी कालूस द्वार तुझ्या पुताक आपणे सदा आशेल्ले पातकाचे बोगसणे दी तुका सुपोर्णायेन ओळखून आनी रूप रूप बघून सासणांक तो बागी जाव म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्याक तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मोरबी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना Amen. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप जुदेवाक तावन कांय मनीस येवन भावांक अशें शिकोवंक लागले मोइजेसान स्थापलोले चाली प्रमाणे तुमी सुनोत करीत जाल्यार तुमी तारण जोडूंक शकनात हे विशीं ह्या मनशा कडेन पावलू आनी बार्नाबासाचो मोठो वाद विवाद जालो आनी पावलून आनी बार्नाबासान आनी पवित्र सोबेतल्या थोड्या जाणांनी जेरुजाल्याक वचून ह्या तोंट्या विशीं धर्मदुतां आनी जाणट्या कडेन भासाभास करची म्हूण थारायले म्हणटच पवित्र सोबेन तांकां पाठयले आनी फेनिसेंतल्यान आनी सामारियेंतल्यान वेताळां कशे भाशेन विदेशांक भावार्थाक वेंग मारली ते सांगीत गेले आनी ही खबर सगल्या भावा भयणींनी व्हड खुशालकायेन मानून घेतली ते जेरुजाल्याक पावले तेन्ना पवित्र सोबेन धर्मदुतांनी आनी जाणट्यांनी तांकां येवकार दिलो पावलून आनी बार्नाबासान आपणाक देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां सांगली पूण फारिजेवाच्या पंगडांतल्या कांय भावार्थ्यांनी अशी आडखळ हाडली तांची सुनोत करूंक जाय आनी मोइजेसाची समोर तांकां सांबाळूंक लावूंक जाय हे विशीं भासाभास करूंक धर्मदूत आनी जाणटे एकठांय जाले देवाचे उतर हे आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पराच्या घरा वचुया सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराच्या घरा वचुया सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो आमी पावल्या जेरुजाल्यार तुज्या दारवंट्याचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय जबाब सर्वेस्पराच्या घरा वचुया मजबूत एकेच बांडाव वयलीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम थंयसर कुळां सोडून येतात सर्वेस्पराची कुळां तीं जबाब सर्वेस्पराच्या घरा वचुया थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायेलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सोदऱ्यो दाविदाच्या गोराब्याच्यो सोदऱ्यो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा वचुया उद्गार सगळीं उबी रावया जेजू म्हणटा म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता जो म्हजे सोबे रिगून रावता
आनी जाचे सोबे हांव रावतां तो सुबा फळां दिता. Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe Zoe. Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe sorbes fora, Zoe Zoe. Sorbes por तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. सुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव कोरी दाक वेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सोबे फोडां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता, आनी फोडां दिता तो दर एक फांटो ताणें ओदीक फोडां दिवचे खातीर तो पेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां वरवीं तुमी नितोड जाल्यात. म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावतां. फांटो दाक वेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशीं फोडां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजे सोबे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फोडां दिवंक जायनात. हांव दाक वेल, तुमी फांटे. जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावतां तो सुपाम फोडां दिता, कित्याक म्हजे विरें तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सोबे रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सोबे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फोडां दिवचीं आनी म्हजे शीस तुमी जावचे, ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदेच्या बाबा म्हणिनो, आमच्या जिवितांत जायत्यो चाली आसात आनी हे भाशेन जायते ट्रेडिशन्स आसात, परंपरा आसात, त्यो आमी जायते फावट तांचेच परंपरेचेच गुलाम जाता आनी कितें गरजेचें तें आमी विसरता. देखून आयच्या पयल्या वाचपान धर्मदुतांच्या इतिहासान आमी पळयता धर्मदुतांनी भावार्थ परगटलो आनी हो भावार्थ विदेशांकूय तांणी परगटलो आनी जायत्या विदेशांनी जेजूचेर भावार्थ धरून पवित्र स्नान घेवंक जेजूचो पाटलाव केलो. आनी आयज आमी पळयता धर्मदुतांच्या इतिहासान ह्या भावार्थ्या मदें एक प्रस्न उप्रासलो आनी जाणटे अशें म्हणूंक लागले, परंपरा आसा मोजेसाची, तांकां सुनोत करूंक जाय. सुनोत केल्या बगर तांकां थारोवण ना, अशें जायते जाण म्हणूंक लागले. आनी तशेंच हेरूय दुसरें तेन्ना ताचे मदें असलो वाद विवाद कसो जालो. तेन्ना ताणें एक सभा बोल्ली, जाणटे एकठांय जाले, तशेंच धर्मदूत एकठांय जाले आनी तांणी सांगलें हे भायले कुणेचेर ताचो भावार्थ ना, पण ताचो भावार्थ म्हटल्यार तांणी देवाचें उतर मानून घेतलां आनी जेजूचेर भावार्थ दवरला. हें की गरजेचें. सुनोत करची वो ना, सुनोत केल्यारूच तारण मेळटलें अशें ना, देखूनच भावार्थ दवरल्यारूच पुरो. आयज आमी दुवार्थी आमच्या भावाचो उगडास केला वर्साचो मरणाच्या
ताचे विशीं भावार्थान तो जियेलो, कोण भाशेन ताणें जेजूच्या आनी देवाच्या मोगान तो वाडलो आनी ह्याच मोगान ताच्या आज्ञा प्रमाणे तो चल्लो आनी जियेलो. वो आमी ताचो उगडास केला आनी खेरीत भाशेन भावार्थी कसो जियेलो. गरजेचें तें आमचो भावार्थ आमी जियेता तेन्ना चाली रिती आमी पाडिना, पूण भावार्थ आमकां तारण दिता. आनी ह्याच भावार्थान जेजूचेर विस्वास दवरून तो जियेलो, जेजूच्या जिवणपणाचेर विस्वास दवरून तो जियेलो. तर जशें सुरवातेक आमी आयकलां, जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं सुमयाची. जियेता जाल्यार सुमया खातीर जियेता, मरता जाल्यार सुमया खातीर मरता. आनी तशेंच जेजूय आमकां सांगता, हांव दाख मेल तुमी म्हजे फांटे, म्हाका चिटकून रावल्या शिवाय तुमच्यान फळां दिवंक जायना. दाख मेलीक चिटकून रावना जाल्यार ती वाल तुटली जाल्यार ती सुकता, जिवना जाता, मोडटा आनी आमी ती उज्यान लासता. देखून जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे सवे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यान फळां दिवंक जायना. आनी जो कोण म्हजे सवे रिगून रावता आनी जो कोण म्हजे लागीं मागता ताका देव दितलो, देव ताका दितलो. मागता तितलें घडटलें आनी तुमी सुबाम फळां दिवची. अशें आयच्या दिसांनी शिकवण आमी घेतल्या. एक चालत्या वस्तूंतल्यान, दाख वेलींतल्यान जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे फांटे आनी म्हजें शीस तुमी जावचें, ही म्हज्या बाबाची मोहिमा. तर आमी सगळीं जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सगळीं सुमयाची. जियेता जाल्यार सुमया खातीर जियेता, मरता जाल्यार सुमया खातीर मरता. आनी आमी तो सुमया खातीर जियेल्या दुबाव ना. तो सोमी आमकां आपल्या जिवणपणांतूय वांटो दितलो आनी आमकां एके भाशेन सगळ्या पातकांतलीं, वायटांतलीं आनी मरणांतलीं सोडयतलो. तर आमचें जिवीत जावनी सुमयाक चिटकून रावन जियेल्लें जिवीत जावनी. ताच्या उतरां प्रमाणे चल्लेलीं उतरां प्रमाणे जियेल्लीं आनी हे भाशेन सुमयाक सदांच ताजी आज्ञा सदां काल सांबाळून जियेल्लीं मनशां कशीं आमी जिवुया. भावार्थी जिवन जाल्ल्या जेजूची भावार्थी कशीं आमी जिवुया. जेजू सारकेलें जिवीत जिवन जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान कोवाय दिवया आनी तोच देव आमकां महिमेवंत करतलो आनी जायतीं जिवितांत बरीं फळां आमी दिवंक पावतलीं. आनी भावार्थाची बरीं फळां म्हटल्यार आमच्यो बऱ्यो दोयाळ्यो कोरन्यो. मुखेलेल्यांक जेवण दिवचें, तानेल्ल्यांक पिवूंक दिवचें, विंगड्यांक न्हेसूंक दिवचें, परदेशांक बिराड दिवचें, पिडेवताची खबर घेवची, मेल्ल्यां खातीर मागणें करचें, मातयेक लावचें. ह्यो सगल्यो दोयाळ्यो कोरन्यो ज्यो आमी करता तितल्योय आमच्या भावार्थाची एके भाशेन जबाब, रिस्पॉन्स टू आवर फेथ. आमी बऱ्यो कोरन्यो करता. जेजून बेता थंय बरें करीत गेलो तर आमच्याय जिवितान बेता थंय ह्यो दोयाळ्यो कोरन्यो बऱ्यो कोरन्यो करून जेजूची साक्षीदारां, पाटलादारां आमी जावया. पेटवणेच्या वेळार गायन करुया C7 बापाक काकुतीन पडे.
म्हज्या बाबा म्हणिनोय मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मरमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सासणाच्या देवा आमच्या बापा, तुज्या पुता कालुसाचेर तुजो सासणाचो उसवाड फांकलो. तो सासणांक ताणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतायेन भेटयता तो योद्न मानून घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कुळाचें जिवीत, मेल्ल्यांचें पुनर्जिवणपण, ताचे उदेची देवदूत तुका पोरणी पाठ करता आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतोसता. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात.
इमोच्या रोगताची काल्स नव्याने सासणी कोराचे रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोतले हे म्हज्या कुणासा कोरात. आवाळताचो गोठ पोरगोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भोगतीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा कालूस दुआर्थाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो एक वरोस फाटीं तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवणपणाचो बोरवाचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा मणाची काकूट कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजू म्हणटा हांव दाखवेल तुमी म्हजे फांटे म्हाका चिटकून रावल्या शिवाय तुमच्यान फोडां दिवंक जायना. आनी ह्याच जेजूच्या संबंदान बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या संबंदान जिवंक जेजून आमकां मागणें शिकयलां. तोय बापाच्या संबंदान जियेलो तेच परी आमी बापाच्या संबंदान आनी ताच्या संबंदान जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान आमकां आदार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां नाळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन
सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. सगळ्या त्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका आवडना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. कमयाच्या वेळार आमी गायन गायतले D14 जेजू दाखवेळ आमी फाटे. दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जिवार आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जिवार आमी जिवी. दाखवेल लायल्या म्हज्या बापान, ती सांबाळटा माये मोगान. कोणी पळवून म्हज्या मनान, फाटे विणटा गोचे बापान. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे, ताच्या
दाखवे तुम्ही वाटे मोजे सोमे निघून राचे एली रिगलोन माटे निर्भोळ जातले सुकून भेटले जेजू दाखवे आम्ही वाटे ताच्या जीवान आम्ही जीवी जेजू दाखवे आम्ही वाटे ताच्या जीवान आम्ही जीवी विगुन रावा मोजे सोमे आमुय रावता तुमचे सोमे मोगोतोचे जीवित तुमचे सुवाणी सुफल जातले जेजू दाखवे आम्ही वाटे ताच्या जीवान आम्ही जीवी जेजू दाखवे आम्ही वाटे ताच्या जीवान आम्ही जीवी मोजे वीरे जीवित तुमचे सारखेच निर्भोळ सारखेच निते मोजे सोबे आखे जिणे मोरून येतले मोजे जातले जेजू दाखवे
प्रार्थुया. बाप्पा बोखोणवाळ्या नवी गोठायेच्या आनी सासणेक जिविताच्या पोसणान तुमी आमकां दादोशी केल्याय. ह्या देण्यापासत तुका दिन वासून कालूस दुवार्थ आमच्या भावाक सोरपाकांतलो नितोळ करून तुज्या गोपान सासणांक सूख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कालूस ह्या आमच्या भावाच्या वासाच्या उगडासाक ह्या मिसा सुमयार तिचे पोतिनीन फिलोमेन दुवार्थ 10,000 इकोचेक भेटयल्या. तांकां आमचे दिनवास. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. On behalf of our entire family, my utmost appreciation to our father Orlando Marcus for celebrating the Eucharistic Mass today. We express our deep gratitude to Bosco for always assisting us in the choir. Many thanks to our Janet Mama for the soul-touching liturgy. Lastly, many thanks to you all for contributing towards our grandfather's Mass. I am sure Daddy is always praying for all of you. Kindly stay back for tea after the blessing of the grave. शेवटाक गीत गावया. R38 तुज्या हातान. सिमित्रीन वेताना गीत गावया. D35 परमेश्वर म्हाका चोरयता. परमेश्वर म्हाका चोरयता. आयज म्हाका उणें ना जाला. परमेश्वर म्हाका चोरयता. आयज म्हाका उणें ना जाला. पांचवीचा तुजी चोर मोडला.
स्वर्गार म्हाका चोलोयताय नील स्वर्गार म्हाका चोलोयताय परमेश्वर म्हाका चोलोयता आयज म्हाका उणें नासना परमेश्वर म्हाका चोलोयता आयज म्हाका उणें नासना काळोखान कोण्यान हांव सांडल्यार कसलेच वायट म्हजें लायकले हुस्कोना लागीं तूं आसाय हुस्कोना लागीं तूं आसाय परमेश्वर म्हाका चोरयता आयज म्हाका उणें नासना परमेश्वर म्हाका चोरयता आयज म्हाका उणें नासना कालूस दुवार्ते आमच्या भावा खातीर बारीकपणाचो योद दिनवासनेचें बलिदान भेटयल्या उपरांत ह्या आमच्या भावाच्या फोंडाची आमी एकठांय जाल्या आमचो मोग आमच्या भावा सोवें दाखोवंक आमची मागणी आमच्या भावा खातीर आनी जोण एकल्या खातीर मागूंक आमी आयल्या दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी बापा तुजेर विस्वास ठेवता आमचें आयक म्हणुया विश्वास ठेवता आमचे ऐक बापा कालूस दुवार्त आमच्या बाबाक तुज्या पुताच्या पुनर्जीवणपणांत वांटो दी बाबा विश्वास ठेवता आमचे ऐक बापा आमच्या भावाचे अपराध आनी चुकी बोगोस बाबा विश्वास ठेवता आमचे ऐक बापा ह्या निकेब जाग्यार पुल्ल्या तितल्यायकूय सासणाचें सूख दी विश्वास ठेवता आमचे ऐक बापा हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुज्या सुखांत वांटो दिवंक तयार कर विश्वास ठेवता आमचे ऐक बापा जेजू दाखवेल आमी ताचे फांटे चिटकून रावूंक सुबाम फोडां दिवंक आमकां तयार कर बाबा विश्वास ठेवता आमचे ऐक सगळे आमची मागण्या आमच्या आवड्या आनी ओत्रेक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान सर्गीच्या बापाक उबारुया आमचे प्रार्थना मोगाड बापा कालूस दुवार्त आमच्या बाबाक तुवें आपोवन वेलायक म्हूण आमच्या काळजांक दूख भोगता पुणी तुजी खुशी म्हूण आमी सोंसणीकायेन मानून घेता आनी तुज्या पुताच्या पुनर्जीवणपणान ताका वांटो दिवंक वेलाय म्हूण पातयेवन रावता आनी आमकांय वेगळी वेगळी त्याच वैभवाक पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबोय
His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as You're teaching me Your way, that You do just what You say in Your time, in Your time, in Your time. You make all things beautiful in Your time. Lord, my life to You I bring. May each song I have to sing be to You a lovely thing in Your time. Lord, please show me every day as You're teaching me Your way, that You do just what You say in Your time, in Your time, in Your time. You make all things beautiful in Your time. Lord, my life to You I bring. May each song I have to sing be to You a lovely thing in Your time. Be to You a lovely thing in Your time.